फोंड्या मार्गार बेकायदेशीर कदंबाच्यो बशी चलतात अशी कागाळ घेवन बस संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान कदंबाचो वेवस्थापकीय संचालक डॅरिक पेरेराची भेट घेतली। कदंबा महामंडळाचो सरव्यवस्थापक संजय घाटेन आपल्या कामकाजाच्या कार्यकाळा वेळार कदंबा महामंडळाक केन्नाच फायदो करूंक ना आनी खाजगी बस धनया वांगडा ताचें नातें बरें ना असो आरोप तामणकरान केला। देखून संजय घाटेक ताच्या पदा वयल्यान काडचो अशी मागणी सरकारा कडेन ताणें केल्या। आतां जेन्ना सरकारान म्हणजे कदंबान जेन्ना ती म्हाजी बस कितें तरी स्कीम काडल्या आनी सरकारान कॅबिनेट एप्रुवल घेवन ती अनावन्स केल्या तेन्नाच्यान खास करून फोंडा रुटाचेर इलिगल ऑपरेशन जें आहा कदंबाचें तें वाडलां। कालेच्यान एक पयली बस आसतना परत नवी बस स्टार्ट केल्या, आनीक 2-3 कडेन परत नवी रुटांचेर बसी स्टार्ट केल्या आनी मागीर ते बसकार आमचे जर विचारपाक गेले जाल्यार तांकां उत्तरां दिली वयता कितें की तुमकां आमी सोंपोवपाक ह्यो सगळ्यो बसी स्टार्ट केल्या कदंबान, तेन्ना तुमी आमचे म्हाजी बस स्किमा तेच्या अंडर सगळे जाण या म्हणून। आतां अशी जी पळय सगळी दादागिरी पळय चल्ल्या, एक्चुली प्रत्येक फावटी कितें आसा कदंबाक परमिटां नासतना गाडयो स्टार्ट करता। आयज जो एम डी आहा ह्या एम डीक खरेंच हांवें आतां बसकारांक सुद्दां सांगलां, ताका कांय म्हणपाक सोदिना कित्याक तो कायद्यान वागता। तेणी एक मेमोरंडम सुद्दां काडला कदंबाक की जी नवी बस स्टार्ट करतले पळय ती आमच्या वांगडा मिटींग करून स्टार्ट करप कदंबाची, जणू की झगडी जावपाची न्हू म्हणून। मागीर कार्लूस आल्मेदा जेन्ना कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आहलो त्या वेळाचेर होच एम डी आनी कार्लूस आल्मेदा आनी निखील देसाय डायरेक्टर हेंच्यांनी मेळोन कॉर्डिनेशन कमिटी काडलेली की कदंबा आनी आमी सुरळीत चलचें म्हणून दोगांयचे। आमी खंयच म्हणिना कदंबा बंद कर किंवा तेंचे विचार ना की आमच्यो बशी बंद कर म्हणून, आनी आमी म्हणटा कितें दोगांयनी मेळोन सुरळीत हें जर चलपाक जाय जाल्यार कॉर्डिनेशन कमिटी जाय। पुणून जो हो घाटे संजय घाटे पळय जी व्यक्ती हांगासर पळय बसयल्या हांगासर हेणी आपल्या सर्विसीच्या टेन्युअरान एक दीस कदंबाकूय बरी वाग फायद्यान हाडपाचो विचार करूंक ना आनी प्रायवेटान कडेन बरें रिलेशन दवरूंक ना। ह्यो सगळ्यो बशी बिशी चलता पळय जाल्यार तेच्या हेचेर आयज पळयता आमी एक्चुली मुद्दम तेका हें करपाक गेल्ले घेराव घालपाक, पूण आयज तो ना हांगासर। तेका ती वेर्णा गाडी दिल्या कॉर्पोरेशनाच्या कुस्तार वररात भोंवता सगळे कडेन। आतां 78,000 सॅलरीचो आनी एडवर्टायजमेंट तेका काडला, 2 एक्सटेन्शनां सरकारान दिली। त्या घाटेचेर विश्वास दवरून आनी कितें गाडयो हें करप म्हणून हांवें आतां एम डीक तेंच सांगलां।